गोमंतक गौड मराठा समाज हांचो 64वो वर्धापन दीस मनयलो। स्वर्गीय कृष्णा रघु बांदोडकर हांच्या फोट्याक हार घालून हो दीस साजरो केलो। 108 हे संस्थेमार्फत वार्षिक कार्यावळी घडोवन हाडटात। उपस्थितीत कमी आशिल्ल्यान प्रसाद गांवकारान मागला समाजाच्या लोकांनी एकठांय येवचे। गोमंतक गौड मराठा समाजान 64वो वर्धापन दीस मनयलो। कांय जाण राजकीय फायद्या खातीर आमचे मदीं फूट घालपाचो यत्न करतात। आरक्षणा खातीर आमी एकजूट दाखोवया, समाजाच्या लोकांनी एकठांय येवचे, प्रसाद गांवकारान आवाहन केलां। आम्ही सेलिब्रेशन करतात ते सेलिब्रेशन करपा खातीर आज नागपंचमी दीस आणि त्या दिसाक म्हणजे आम्ही आमच्या समाजाचो जो पळय आमचो केला ते कृष्णा रघु बांदोडकर हांची म्हणजे ते हार घालून सगळे म्हणजे ते आमी सुरवात केल्ली कडेन आसा आणि वर्सान वर्स म्हणजे ही म्हणजे ते आमी आमच्या पळय जाणटेल्यांनी जे केल्लें ते आज हे चालू आसा आणि हे उरतालें अशें आमी समजता। तेन्ना आतां ज्यो पळय कितें पळय हांगा जे पळय समाजा खातीर जे कितें चल्लेलें आसा तेन्ना म्हणटा तो आतां रिजर्वेशनाचो प्रश्न येयल्ले कडेन आसा 2027चो तो जर आमच्या ह्या मतदारसंघाचो समाजाचो वांगडो जर खंय जर उबे रावलो जाल्यार तो म्हणटा तो ह्या 108 कडल्यान आमी म्हणटा ताका समर्थन दितले। गोमंतक गौड मराठा समाजाचो आयज आमी 64वो वर्धापन दिन आसा, 64th वर्धापन दिन हो आयज हांगा आमी मोठे उमेदीन हांगा साजरे केल्ले कडेन आसा। स्वर्गीय श्री कृष्णा रघु बांदोडकर हांच्या फोटोक हार घालून आयचो जो 64 वर्धापन दिन साजरे करता आसतना आयज इतलें तुमकां सांगून दिसता की गेल्ल्या 64 वर्सां पासून आज कंटिन्यू ही जी संस्था आसा 108 ह्या संस्थेच्या मार्फत जे वेगवेगळे जे आमचे आज हे जाले अध्यक्ष जाले रायट फ्रॉम कृष्णा रघु बांदोडकर, मागीर यशवंत बाब गावडे, तेजे नंतर कृष्णा कुट्टीकर, बाबूसो गांवकर, आज मधू गांवकर आसा। सो ह्या संस्थे मार्फत हो प्रवास सतत चालू जाल्ले कडेन आसा। ही संस्था वेगवेगळ्या वार्षिक जे कार्यक्रम आसा ते करपाक सदांच कटिबद्ध आसा आनी करीत आयिल्ले कडेन आसा। सो आयज हांव इतलें सांगूंक सोदता की उपस्थिती बी थोडी फार कमी आशिल्ली म्हणून कोणीच कांय मनार घेवचें ना। कारण इतलें आसा की ज्या पद्दतीन ह्या संस्थे भितर फूट पडून एक 2 ते 3 आज कार्यक्रम जाता, हांव ओपन उलयतां तुमच्या मुखार। आज जे कार्यक्रम जाता त्या कार्यक्रमाक खंय तरी एक कडेन येवन, कित्याक जेन्ना आमी म्हणटात की सरकारा फुडें आमी दाखयता की आमी सगळे एक आसा म्हणून, पूण जेन्ना असो जेन्ना कितें विशय येता तेन्ना राजकीय कांय फायद्या खातीर लागून जे वेगवेगळे कार्यक्रम जाता हें बरोबर न्ही। तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागणी करता की 108 जी आसा ती संस्था जी आसा ती पयलीं साकून ओरिजिनल संस्था ह्या झाडाचें मूळ म्हणटा तशें करून, आनी त्या मुळाक आमी घट धरून आमी फुडें वचपाक जाय। फूट पडले अशें हांव म्हणना, पूण समाजाचें आयज जे एक्चुअल आयचो जो सेलिब्रेशन आसा तें कडेन जाता हेजो अर्थ कितें, हेजो विचार आमी बी खंय तरी करपाक जाय। सो म्हागे सांगपा इतलें उद्देश की जेन्ना आमचे बाब रमेश बाब तवडकर हेच्या माध्यमांतल्यान आमचे कडेन परत ह्या वर्साक परत संपर्क आयलो की तांणी बाबा हो समाज खंय तरी परत एक कडेन करपा लागून ते प्रयत्न करता। आमी ताका दुजोर दिल्ले कडेन आसा, प्रोवायडेड जे कायदेशीर लिगल कितें आसा जो पेपर वर्क आसा तो लिगल पेपर वर्क क्लियर जावचो आनी आमी सगळ्यांनी एकवटान एक कडेन चलचें म्हणून। कित्याक जर पेपर वर्क जर क्लियर जायना जायत जाल्यार तोंडान उलोवन हे विशय ना, कित्याक एवरी टायम आमी तोंडान उलयता आनी परत आयच्या दिसाक आमी डबल करता। पूण आयज फोंडे सारके तालुक्या हो प्रोग्राम 2 कडेन जाता। एक आमचो हांगा जाता थ्रिफ्ट हॉलाक जाता आनी एक आमच्या वारखांडे मारुती टेंपला भितर जाता। सो आमी ह्या दिसा ठरयलां की तांचे जेन्ना प्रपोजल आमकां आयिल्ले कडेन आसा तांकां आमी मेळोवन सांगले कडेन आसा आमचो वर्धापन दिन आमी कंप्लीट करतले, आमी खंड घालचे ना, कंप्लीट करतले आनी तातूंतल्यान मागीर तो कंप्लीट करून आमी तुमचे कडेन म्हणजे वारखांडेचो ते आसा ती येवन आमी तुमचे आयकतले कशें कितें आसता तें। सो हो एकंदरीत विशय आसता खंय तरी एक कडेन येवपाचो आमी विचार करता।